कुर्टी खांडेपार बागवाड्यार घरांनी व्हड प्रमाणात हुंवार येवपाची भिरांत पातळ्ळ्या। बेकायदो राखणे वंटीच्या अतिक्रमणा आड ताकतिकेन कारवाय केली ना जाल्यार आयज ना फाल्यां ही घरां कोसळपाची शक्यताय आशिल्ल्याचे थळाव्यांचे म्हणणे। ग्रामसभेन हाचे पयलीं ग्रामस्थांनी उक्तायिल्ल्या व्हड हुस्क्याक लागून सरपंच नीलकंठ नायक हांच्या फुडारपणा खाला कुर्टी खांडेपार पंचायत मंडळान हुंवार येवपी बागवाड्यार बेकायदो राखणे वंटीची पळोवणी केली। उटंगराच्या पावसान व्हड प्रमाणात हुंवार येवपाची भिरांत आसा। हे हुंवार येवपी वाठारांत आसा जंय दर वर्सा हुंवार येता। बागवाड्यांतल्या घरांचेर परिणाम जाता। थळाव्यांनी ह्या बेकायदो राखणे वंटी विशीं जायते फावट हुस्के उक्तायला। हांगा बागवाडा रेजिडेंस आहा पळय न्ही तेंच्यांनी एक कंप्लेन केल्ली की हांगा इल्लीगल रिटेनिंग वॉल बांदलेली आसा, शेतांतल्यान बांदलेली आसा आनी तेका परमिशन बी कांय ना। मोर ओवर जवळ 700-800 ट्रक थंय माती फिलिंग केल्ली आसा। सो त्या प्रमाणे आज पंचायतीन इन्स्पेक्शन घेतलेलें। इन्स्पेक्शनान नदरे गेले की ती जी रिटेनिंग वॉल आहा पळय न्ही ती 168 मीटर लांब आसा आनी जवळ जवळ 4 मीटर हायटीचेर आसा। हे एक्चुअली कशें आहा TCPA सेक्शन 17A ऑफ TCP एक्ट आहा पळय न्ही हे क्लियर वायोलेशन आसा आनी FIR रजिस्टर्ड जावपा जाय। एक्चुअली 1.2 मीटर आहा पळय न्ही ते ऑफिशियल अलाउड आसा। 1.2 मिटराच्या वयर जर लँड फिलिंग करतलो लो लँग एरियेन कितें जाल्यार ताका परमिशन घेवचें पडटा 17A TCP कडल्यान। तें घेतलेलें ना, पंचायतीकूय कांय कळिल्लें ना आनी डायरेक्ट 700-800 ट्रक माती घातलेली आहा लँड फिलिंग। 168 मीटर लांब लँड फिलिंग जाल्लें आसा, तितली रिटेनिंग वॉल बांदलेली आसा आनी हांगा जवळ जवळ 20 मीटर समोर अशें रूंद बांदलेलें आसा, रिटेनिंग वॉल फिलिंग केल्लें आसा। ताका लागून ग्रामस्थांची मागणी आशिल्ली की ती रिटेनिंग वॉल आहा पळय न्ही ती डॅमोलिश करची आनी माती काडपा लावची। कित्याक जेन्ना तुमी पळयता फाटल्यान शेत आहा पळय न्ही हेका एक हें आसा व्हाळ आसा, न्हंयचें उदक जेन्ना चडटा पळय न्ही त्या व्हाळांतल्यान वयर चडटा, पयलीं ते गांधीनगर गेलें मागीर ते हांगा भरता फूल आनी मागीर ते बागवाडा वयता। बागवाडा आहा पळय न्ही थंय 100% ST कम्युनिटीची घरां आसा। ताका लागून तेंच्यांनी मागणी केल्ली की आमच्या घरांक खतरो आसा, आमची घरां मोडोंक शकता, कितें लॉस जावंक शकता लायफ एंड प्रॉपर्टी। ताका लागून ही इल्लिगल जी रिटेनिंग वॉल आहा हेजेर एक्शन जावपाक जाय, डेमोलिशनाची काळाची गरज आसा। सो त्या प्रमाणे तेंच्यांनी कंप्लेन केली। आतां इन्स्पेक्शन जावन तेंच्यांनी सगळें मेजून घेतलेलें आसा। आतां नेक्स्ट ओनराक आपली शोकत नोटीस करपाचें आहा इशू। जाता तितले बेगीन हेजी इन्क्वायरी करून तें डेमोलिशन करचें आनी जी माती घातल्या ती हांगासरल्यान एट द लियस्ट काडची ती घरां सावळ करपा लागून, नाल्यार ती घरां आज ना फाल्यां कोसळटली हें शुअर। हांगा धडेर म्हणटा ती एरिया आनी आमी सद्याक त्या सायटीचेर आसा। आमचो सरपंच ह्या गजालीची खोलायेन चवकशी करतलो। तसोच आमचो सरपंच इतलो हुशार आनी इतलो फुड्या धडाडीचो आसा की ताणें आपल्याच एका आदल्या पॅनलाच्या मेंबराचेर सुद्दां फाटल्या दिसांनी एक क्रिमिटोरियमान मोठी धड तेंच्यांनी खंय कोसळून काडलेली, कितें एस्कावेशन केल्लें हें सुद्दां ताणें सामकें अशें म्हणपाक जाता की युध्द पातळीचेर घेतलां आनी तो एक्शन घेतलो। आमचो सरपंच खूब बरो आसा, एक धडाडीचो आसा। जे कितें इलिगॅलिटीज जाता ते ताका तो खपून घेवपा ना अशें म्हाका दिसता। कितें आसा तुज्या वार्डान हें इलिगल काय लिगल ते सगळें सरपंच तुमकां सांगतलो। तो बऱ्या पोजिशनार आसतलो सगळे डिटेल तुमकां दिवपाक। हांवेनूय काल आमी तेंचे कडेन काल मिटिंगेक आमचें थोडें कितें डिस्कशन जाल्लें, सो तुमी ताका विचारल्यार बरें। स्थानीक पंच म्हणून तुका तेच म्हणटा तुका, स्थानीक पंच म्हणून हांवें तेजे कडेन कितें आसा एज अ सरपंच हांव फाटल्या 3 वर्सां जालीं हांव त्या पॅनलान आसा, म्हणजे त्या फोरमान आसा। सो अशें कितें परमिशन्स ह्या जाग्या वयली खुबशी परमिशनां कितें कितें येत आसता। सो म्हाका आतां लक्षांत येना, तुमी सरपंचाक विचारलेलें चड। जमीन धन्यान बांदकामा खातीर कसलोच ना हरकत दाखलो घेवंक नाशिल्ल्यान जमनीचेर बांदिल्ली ही राखणे म्हणत बेकायदेशीर आसा। आमी फुडली कारवाय करतले अशें सरपंच नीलकंठ नायक हांणी सांगलें। ग्रामस्थांनी कंप्लेन केली थंय लँड फिलिंग जालां आनी इलिगल वॉल बांदल्या म्हणून, जेणे करून थंय बुट्टी येवपाचे चान्सीस आसा। रिटेनिंग वॉल शेताक तेंपूनच बांदला, शेतानूच आसा ती। बरें परमिशन कांय घेवन आशिल्लें। जवळ जवळ 170 मीटर आसा ती आनी हायट आसा 4 मीटर। आज आमी परत इन्स्पेक्शन करून ताजी चॅक केला आनी तो जो लास्ट आमी मिटींग हें घेतलेली पळय ताका डेव्हलपराक आपयलो थंय, ताणें स्वताच सांगला आमी लायसन्सच कसली घेवना आनी तशें बांदलें म्हणून ते।
आणि पंचायती कडल्यान परमिशन घेवन लोकलांनी पंचायती कंप्लेन लोकलांनी कंप्लेन केली पंचायती कित्याक तांचे घरां बीन बुडटलीं म्हणून वर्सांच बुडटा. कितले घरां आज जवळ जवळ ते 20 एक लोक आयिल्ले थंय. ताका लागून शेत रोवपाक मेळना. ताका लागून शेत मेळना म्हणजे डिफिकल्ट जाता न्ही तांकां तें. माती थोडी जी लॅटरायटान बांदल्या पळय ती कोसळ्या आनी ती माती सगळी शेतान गेल्या. ताका लागून रोवपाक मेळना. आमचे कडल्यान परमिशन घेवना ताका ते आतां आमी फुडली कारवाई करतले. तुम्ही त्या पंचाक विचारतले विचारतले आणि पंचा कडल्यान तुम्ही आन्सर घेतले. हय. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.